मोगाच्या भावा बहिणीनो, हिंदेंत तुम्ही एक पोद ऐकला, रोटी कपडा और मकान. रोटी कपडा और मकान. रोटी म्हळ्यार भाकरी, कपडा म्हळ्यार मुस्तैकी, मकान म्हळ्यार रावंक एक घर. हे मनशाक गरजेचे वय मग मनीसाल्या हर एकल्याक हे गरजेचे. खाण, नेसन आणि बिडार. पण खंयच्याय की लेखावर तो उसको बरो नाही म्हणटा देवाचे उतार. खंयच्याय सोयी लेखावर तो उसको बरो नाही. देखून आज खाना विशयांत आमकां लेखावर तो उसको आसा की पळयव्या. खाना विशयांत लेखावर तो उसको म्हणजे तूं खावचे खातीर जियेताय की या जियोवच्या खातीर तूं खाताय. डू यू लिव्ह इन ऑर्डर टू ईट और डू यू ईट इन ऑर्डर टू लिव्ह. तूं खावचे खातीर जियेताय की या जियोवच्या खातीर तूं खाताय म्हणल्यार तुकाच तूं विचार. थोडे दाखले हांव तुमच्या मुखार दवरता, तुमकां समजतलें. हे बडी आमचो एकलो पाद्र्याब लागशिल्ल्या एका घरा सांजेर भेट दिवंक गेलो. भेट दिता दिताना वेळ गेलो कळोंक ना. एक 7:30 जाताना म्हाका वचूंक वेळ जालो. हांव येता म्हणटाना घरची येजमान म्हणाली, रावा फादर, जेवून वचा फादर, तुमच्या खातीर एक कोंबी मारता फादर म्हणाली. कोंबी मारता म्हणटाना पाद्र्याब म्हणालो, ती एक कोंबी म्हाका आनी इतल्या जाणां तुमकां खंय पावता म्हणालो. तेदा त्या कुटुंबांत आसलें तितके मोतींत अस्कत बहीण ते म्हणालें, पाद्र्याबान जेन्ना म्हळें एक कोंबी म्हाका आनी तुमकां इतल्या जाणांक खंय पावता म्हणटाना मोतींत अस्कत आसलें ते चेडू म्हणालें, आमी काय तुमचे बरी खाव गेगी फादर. हें जाल्लें घडीत भाव बहिणीन म्हज्या बोल्सांतलें न्ही. आमी काय तुमचे बरी खाव गेगी फादर. खाव गो लेवंटो पोठारी असलीं नांवां जायत्यांक दिल्लीं तुमी आयकल्यान जावं पुरो हांगा आसलें आमी थोड्यांनी ती जोडून घेतल्यान ती जावं की पुरो. तशें म्हणटाना हांव सेमिनार येता आसतना जाल्लें घडीत तुमच्या मुखार दवरता. म्हाकाच म्हज्याच खुद्द जिवितांत जाल्लें घडीत. आमी 8वी 9वी 10वी फर्स्ट इयर PUC सेकंड इयर PUC अशें 5 क्लासीचे भुरगे सांगाता शिकतले हांगा दामासकट्टे सेमिनारीत. सरी सुमार आमी 60 जण वयर आसले. आनी सांजेचे इस्कालांत आयिल्ल्या उपरांत कॉलेजींत आयिल्ल्या उपरांत आमकां काम आसतालें. काम जावन बेगीन नावन मागीर सांजेर तेर्स आसतालो. तशें तेर्स जावन कित्याक की कामान हांव तितके दुसऱ्या कामान म्हाका म्हज्या रेक्टरान कितें सांगलें तें कर म्हणून गेलो. जेवणाक येताना तितके वेळ जालो. आनी आमच्या जेवणा सालांत 4 जाणांक एक मेज आनी मेजा भोंवतणी 4 स्टूलां दवरतले. आनी कितेंय जेवण आसल्यार 4 जाणांक सारकें वांटून दितले. तशें हांव आयलो, वेळ करना आयलो त्या दीस. हांव येवन शीत काडून गेलें, इल्ली रांदय काडून गेली, कडी काडून घेताना खाली कडी मात्र आसा. जावं दी शीताक कडी घालना. जेवताना म्हज्या मुखार बसून आसलो ताका नांवूच आसलें दुकोर तुजें म्हणून. तो म्हजी वाटली म्हजी बशी पळोवन म्हणटा, तुका कांय मेळोंक ना गी, म्हाका 2 तांतयां मेळ्ळ्यांत म्हणालो. तुका तांती मेळोंक ना गी, म्हाका 2 मेळ्ळ्यांत म्हणालो. गांवगो पयलेंच कान घेवन दवरला ताणें. आनी मागीर म्हणटा, तुका मेळोंक ना गी, म्हाका 2 मेळ्ळ्यांत. भावा भयणीनो, कित्याक हांव तुमकां असले दाखले दिता हांगे म्हळ्यार आज देवाचे उतार तुवें आनी हांवें सारकें जाणां जायचे जाल्यार भाव भयणीनो हे दाखले आमकां गरजेचे, जिवे जिवे दाखले. तशें म्हणटाना हांव दुसऱ्या रितेर मंदिरांत आसतना एकलो भुरगो म्हजे सांगता, येवन रावतलो लांब सावळो म्हळ्यार काळो कापरी. ताचें नांवच डेनिस म्हणून. शिकचो भुरगो, पूण 10वेंत सुमार पडी फेल जाल्ल्याक ताच्या आवयन म्हळें तूं जें सांगता रावून तिगे बरो जाता जाल्यार दवरा फादर म्हणालो. जायत रावून दी म्हळें. 1 वर्स रावलो. ताचें नांव डेनिस. पूण ताका दुसरे सांगाती कालिया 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 म्हणून आपयताले. एक दीस हांवें ताका विचारलें, डेनिसा तुका सकट कित्याक कालिया म्हणटात?
कित्याक तुका खालिया म्हणटात म्हणटाना ताका राग आयलो म्हजेर. ताका कित्याक खालिया म्हणटाले म्हळ्यार तो पळोवंक धीग आनी काळो काळो मात्र न्ही ताणें खंवचें आसलें. 1 वाटली न्ही 2 वाटली न्ही 3 बोश्यो कान घेताना व्हडलो गुडोत तूं हिमालयात ताच्या बशेंत. दुसऱ्या पटीकान येताना आनी एक हिमालया पर्वत. तिसऱ्या पटीकान येताना तिसरो हिमालया पर्वत. तितलें तो कातालो म्हळ्यार तितलें ताका गरज आसलें. देखून ताच्या सांगात्यान ताका नांव दवरलें खालिया म्हणून. तेचें नांव विचारलें ताका तुका कित्याक खालिया म्हणटात म्हणून विचारतना ताका राग आयलो म्हजेर. ताका ताणें रागान म्हळें फादर म्हाका तुमी मस्किऱ्यो करतात की तुमचो कल्लार म्हज्या पांया पोंदा आसा म्हजो कल्लार तुमच्या माथ्यार आसा म्हणालो. तुमचो धवो कल्लार म्हज्या पांया पोंदा आसा आनी म्हजो काळो कल्लार तुमच्या माथ्यार आसा म्हणालो. म्हाका जाय की खाता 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 वयल्यान म्हाका पांया पोंदा दवरता कितें करचें. भावां भयणीन इतले दाखले दिल्ल्या उपरांत आज कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक खाणाचो वरबोसो पयलीं आमी पळयता. खाणा खातीर जेवणा खातीर एकल्यान ताजे हक्कच आपल्या भावाक सोडून दिल्ली गजाल. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 25 वळ 30 तावन 34. जेनेसीस चॅप्टर 25 वर्सेस 30 to 34. जेनेसीस 25 वर्सेस 30 to 34. भावान व्हडल्या भावान जेवणा खातीर व्हडल्या भावान खाणा खातीर आपले हक्क धाकट्या भावाक सोडून दिल्ली गजाल ऐका. एक दीस एसाव शिकाराक गेल्लो बुकेन पाटी येताना एसाव आनी जाकोब इजाकाचे 2 पूत व्हडलो पूत एसाव शिकाराक गेल्लो पाटी येताना कितें जालें ऐका. जाकोब रांदप करून आसलो. ताजो धाकटो भाव जाकोब रांदप करून आसलो. एसावान जाकोबाक सांगलें आनी एसावान जाकोबाक सांगलें म्हाका बारी भूक लागल्या. म्हाका बरी भूक लागल्या. थंय तांबडें दिसता पळय. थंय पळय तूं रांदताय तांबडे तांबडे दिसता पळय. तांतलें म्हाका इल्लें खावंक दी. म्हाका इल्लें खावंक दी म्हणालो इसाव जाकोबाक. देखून ताका एदोम म्हूण नांव पडलें. देखूनच म्हाका खावंक दी खावंक दी खावंक दी म्हणल्या एसावाक एदोम म्हणलें नांव पडलें. आनी जाकोबान जाप दिली. त्या दाळा जाकोब कितें म्हणटा एसावाक तर पयलें तुजें मालगड्या पुताचें हक्क म्हाका दी. तुजें मालगड्या पुताचे हक्क तूं म्हाका दी. पळय हांव भुकेन मरतां म्हळें त्या दाळा एसावान. एसाव कितें म्हणटा पळय हांव भुकेन मरतां म्हळें एसावान. मालगड्या पुताचे हक्क म्हाका कित्याक. म्हाका कित्याक मालगड्या पुताचे हक्क म्हणटा एसाव. आनी जाकोबान जाप दिली तशें जाल्यार आतांच सपूत घेवन म्हाका बास दी. सपूत घेवन म्हाका बस दी. आनी ताणें जाकोबाक मालगड्या पुताचे हक्क दिलें. एसाव तें ताजे हक्क सोडून दिता केवळ जेवणा खातीर खाणा खातीर. खाऊ गो ताका भूक लागली वय पूण खाणा खातीर तो ताजे व्हडल्या भावाचे हक्क धाकट्या भावा सोडून दिता. आनी उपरांत जाकोबान एसावाक बकरी आनी सांगांची कडी दिली. खावन आनी पिवन जातच आपली वाट धरून तो गेलो. मालगड्या पुताची हक्का विशयन ताका कांयच पडोवन वचूंक नासलें. पळयांनी खावंक मेळटाना भाव भयणीनो जेवंक मेळटाना ताका ताच्या हक्का विशयांत ताच्या दुसऱ्या जबाबदाऱ्या विशयांत कांयच पडोवन वचूंक नासलें. खाऊ गो एसावाक नांव पडलें कितें म्हणून खाऊ गो. असली संगत आमी पळयता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 12 वळ 16 सांत पावल आमकां परत उडास काडटा. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 12 आनी वळ 16 सांत पावल त्याच विशयांत आमकां उडासाकान कितें म्हणटा ऐका. तुमचे मदें कोणी एसावा बरी खोटे सालिसो वा देवाची भिरांत नातलेलो आसना जावं. एसावा बरी कोट्या सालिसो एसावा बरी देवाची भिरांत नातलेलो आसना जावं. आनी एसावान एका जेवणाक लागून आपल्या मालगडपणाचे हक्क विकून सोडले. एका जेवणाक लागून खाणाक लागून एसावान कितें केलें मालगडपणाचे हक्क विकून सोडले. आनी उपरांत तो आपल्या बापायचो आशिर्वाद जोडूंक गेल्ल्या वेळार बापायन ताका इन्कार करून पाटीन धाडलो. बापायन ते आशिर्वाद ताच्या धाकट्या भावाक दिवन जाला जाकोबाक. देखून ताका इन्कार करून पाठीन धाडलो.
देखून भाव बहिणीनो सबारपटी आम्ही खाऊन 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 देवाचो आशीर्वाद वगडयता खाना खातीर जेवण आज कितें सगळें जाला कितें सगळें जाता म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता फाटी वसात आमी वाचता निर्गमनाच्या बुकांत आनी अवस्वर निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16 ओळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा ऐका निर्गमनाचो बूक अवस्वर 16 ओळ 2 आनी 3 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 16 वर्स 2 and 3 सगळी इस्रायल परजा मोइशे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली तांणी म्हळें इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना इजिप्तांत आमी आसले गुलामपणांत असल्यार कितें जालें आमी पोट भरून खावन आसले मांस मछली खावन आसले आनी सरस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें थंयच आसलें आमी बरें खावन जेवण पिवन गम्मत मारून आसतनाच जीव काडिल्ल्यार बरें आसलें न्ही म्हणून मोइशे लागीं इस्रायलाचो लोक पुरपुरता कित्याक तांकां खावंक मेळना म्हणून तेंच मुखार आमी वचता नंबर्स म्हळ्यार गणन शास्त्राच्या बुकांत नंबर्स गणन शास्त्राच्या बुकांत अवस्वर 11 4 ते 6 पर्यंत आनी कशें पुरपुरता पळय इस्रायल लोक मोइशे मुखार तांकां खावंक ना तांकां जेवंक ना म्हणून गणनाच्या बुकांत अवस्वर 11 आनी ओळ 4 ते 6 लोक कशें पुरपुरता ऐका लोकां बराबर आयिल्ले विदेशी खाणाक इतले आशेतले की खानाक ते आशेताले आरण्यांत गुलामपणांत तांकां सुटका दिल्ल्या उपरांत इजिप्तकाराच्या गुलामपणांत तांकां देवान मोइशे मुखांत्र बसयल्या गांवाक वन पायता म्हूण सांगल्यार खाणा खातीर ते आशेताले इस्रायलितांनी लेगून शीण उलोवंक सुरू देखून केलें इस्रायलितांनी देवाच्या परजेन देवा विरोध शीण उलोवंक सुरू केलें आनी म्हळें आमकां खावंक इल्लें मांस आसलें जाल्यार आमकां खावंक इल्लें मांस आसलें जाल्यार आमी इजिप्तांत फुंक्याक माशली आनी तवशीं काळंगां चिपटां पियाव आनी लसूण खावन आसल्या पुंख्याक गुलामपणांत असल्यार इजिप्तांत आसतना आमकां माशली खावंक उणी नातल्ली आनी कितें तवशीं कांय उणी नातल्ली काळिंगां कांय उणी नातल्ली चिपटां कांय उणी नातल्ली पियाव आनी लसूण सयत खावन आमी आसल्या पूण आतां आमी हांगा खंयच नासतना सुकता पळया न्ही भाव भयणीनो इस्रायल लोक पुरपुरता आज हांगा आसलो लोक आमी जायते बोटी खाना खातीर न्ही जिवचे हांव ल्हान भुरगो आसतना आमच्या उडले मायनी पयले मागोवंक शिकयलें तेंच म्हाका आतां उडास येता उस्क्यार बसून जेजू म्हाका पापो दी कोको दी मेहंदी मोगान तुज्या कोको मेमे कातलो पापो दिल्लो नेस्तलो मोगान तुज्या मनीस जाल्यार हर एकल्याक जल्मातानास न्ही आमचे थंय असली आशा खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांगरोवंक रावोवंक आमकां दाराबस्त देवान दिल्यार पुरो म्हणून न्ही हांव ते आंध्रांत आसतना हे पटी नर्सांक रेतीर दिवंक गेल्लो आनी ती नर्सांक पळोवची ती दर मुंबईन सिस्टर धाकटेर सिस्टर आमची मंगळूरची अशें आमी सांगता जेवताना ती म्हणाली फादर जेरी तुमकां मंगळूर गेल्यार बरी बरी मासली मेळटा न्ही बरी बरी मासली मेळटा रुचीची न्ही हांगा अप्रूप मेळची हांगा मेळना म्हणटाना ती कितें म्हणाली जाणान गी आमची मंगळूरची एकली दर मुंबईन धाकटेर दर मुंबईन सिस्टर ती म्हज्या लागीं म्हणाली हांव मरतना निमानी म्हजी आशा जावन आसा फादर जेरी म्हज्या तोंडान कोणें एक मासले कुटको घाल्यार पुरो म्हणाली ती तिची निमानी आशा खंय तिची निमानी आशा म्हज्या तोंडांत कोणी एकल्यान एक मासले कुटको घाल्यार पुरो म्हणटा ती म्हळ्यार अर्थ निमानी आशा कितें निमानी आशा कितें मरता न्हय खायजे न्ही जायत्या मोर्च्या मनशांक निमानी आशा मोर्च्या पयलीं एक पटी कुंगडाचो काल कंदी रे पुता न्ही मोर्च्या पयलीं एक पटी देंकळ्यांची कडी कंदी रे पुता न्ही न्ही मोर्च्या पयलीं एक पोटी कितें तरी मारन हाडणे रे पुता न्ही
भाव बहिणीनो, आज खाना खातीर आनी खाना वरवीं जायत्यांनी तांचें जिवीत बिबाडलां. देवाचो आशिर्वाद होगडायला म्हणल्यार हांव तुमकां मुखार दाखोवन दिता. देखूनच कितें आमी आयकलें ती पुरपुरतात आनी सोवी वळ कितें म्हणटा ऐका मुखार. पूण आतां आमी हांगा कांयच नासता सुत्तांव. आमकां कांयच ना, तांकां कितें जाय खावंक जाय. आमकां कांयच ना, तांकां कितें जाय जेवंक जाय. आमकां कांयच ना, तांकां कितें जाय पियोंक जाय. आमकां कांयच नासता सुकता. मान्ना शिवाय हेर कितेंय सांगा पळोवंक मेळना. ओ ह्या अरण्यान देवान दिल्यांत आमकां मान्ना मात्र, पूण आमकां जाय सन्ना खंय मेळटात न्ही गे. काडरोस बुडय सन्ना खंय मेळटात ह्या रानांत. ना रोस ना सन्ना ना मास. लोक पुरपुरता भाव भयणी. देखून आमी मुखार वचता. तसल्यांक जर तर तूं आनी हांव आमी पोठारी जाता, जर तर तूं आनी हांव आमी लेवंटे या खावगे जाता, या खानाचो चड आनी चड वरबोसो तुका आनी म्हाका आमकां आसा, तसल्यांक कितें करीजे म्हणून आमकां द्वितीय नियम सांगता. अवस्वर 21 वोळ 20 आनी 21 कितें म्हणटा ऐका. द्वितीय नियम अवस्वर 21 आनी वोळ 20 आनी 21. जर तर तुका खानाचो वरबोसो आसा, जेवणाची तुका आशा आसा आनी खाना खातीर तूं जियेताय, तसल्यांक कितें करीजे म्हण द्वितीय नियम सांगता. अवस्वर 20 वोळ 20 आनी 21 म्हणजे डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 21 वर्स 20 आनी 21. ऐका. तांणी शहराच्या मलगड्यांकडे अशें सांगूंक जाय. तसल्या मनशा विशयांत तुमचे मध्ये कोणी खावगो आसा तर, तुमचे मध्ये कोणी लेवंटो आसा तर तांणी कितें करीजे शहराच्या मलगड्यांकडे अशें सांगूंक जाय. हो आमचो पूत हट्टी आनी उपराळी. वो आमचो पूत हट्टी तो उपराळी तो आमचें आयकना. तो आमचे कांयच आयकना. तो पोटारी आनी बेबदो. वो आमचो पूत पोठारी तो बेबदो. उपरांत ताच्या 6 निवास्यांनी ताका फातरावन जुशी मारूंक जाय. पळया न्ही गे कितें बरयलां पवित्र पुस्तकांत वाचलां गे तुमी. पोठाऱ्यांक, खावग्यांक, लेवंट्यांक आनी कोण खाना खातीर जियेता, खायजे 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 म्हणून जियेता, तसल्यांक देवाचें उतर सांगता ताका पात्रावन जिशी मारूंक जाय. अशें तूं तुजे मदलें वायट पुसून काडटलोय आनी सगळी इस्रायल प्रजा हें आयकून भियान भरतली. देखून भाव भयणीन आमी खाना खातीर जियोवचें न्हय, खावंक जियोवचें न्हय. परस एक हप्त्या पयलीं हांव भुरग्यांचें तें कार्य पळोवन आसलो टीव्हीचेर. एकले फिल्म एक्ट्रेस त्या भुरग्यांच्या हाका कार्याक हजर आशिल्लें आनी त्या भुरग्यां पैकी एकलो मोठ्ठो आशिल्लो आनी मोठ्ठो आशिल्ल्या ताका ताजी कितें म्हणटा जडाई या ताजी मोठाय इतली आशिल्ली की ताका थोड्यांनी बारीक जावचे विशयान ताका सलाह दिली. खावचें उणें कर तूं बारीक जाताय म्हणून. खावचें उणें कर तूं बारीक जाताय म्हणून. ताका ही फिल्म नटी थंय आयिल्ली ती हिरोईन म्हणटा खावचें उणें करिनाका सायबा, कितें जाय तितलें घट्ट खा, कितलें जाय तितलें घट्ट खा, जिम्माक वच आनी जिरय म्हणाले. एकल्यान ताका सलाह दिली खावचें उणें कर तूं बारीक जाताय म्हणून. पूण ही फिल्म हिरोईन कितें म्हणटा खावचें उणें करिनाका, कितें जाय कितलें जाय घट्ट खा आनी जिम्माक वच आनी बरें करून एक्सरसायज करून जिरय म्हणाली. हांवें केदाळे तुमकां सांगलां न्ही, खाताव कुडीच्या वटण्या पैकी ताळण्या पैकी एक ताळणी जावन आसा देवसार तुका खाना खातीर खावचे खातीर तुका तयार करता. खा खा खा. आनी आमी खावन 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 कितें जाता मुखार तुमकां कळटलें. तुका येवची पिडा खंय ताव न्हू. तुवें अस्क जावचें कशें, तुवें दुबळो जावचो कसो, तुवें गरीब जावचो कसो, तुवें धरणी शेवटोवचें कशें, तुवें आसलें सगळें होगडावचें कशें. वेगळी आयकात जाल्यार भियेनाकात. देखून खेळ्यार कितें जाता सबार जाणें खावचे रुची खातीर. हांवें तुमकां सांगलां न्ही सगळ्यांक रुचीचें खावंक जाय. बरें करून तोंडांत रूच
मिटयो मान मान. हाज्या पयलें सांगलें उडास करा तोंडांत टेस्ट, पोटांत वेस्ट, दुसऱ्या दिसा पेस्ट. पूण ह्या वरी जाता तुका आनी म्हाका आमकां कितले कश्ट म्हणलें मागीर कळटा. हांव एक दाखलो दितां. म्हाका हांव रेतीर मंदिरांत आसतना, पयल्या रेतीर मंदिर आसतना तांणी वत्ताना पयलें प्लेनाची तिकेट काडून म्हाका मुंबय आपयलें तांच्या दुवेच्या काजाराक येजत म्हणून. येची आनी वेची प्लेन तिकेटी दिली. हांव गेलो कशें तांच्या वत्तायक, म्हळ्यार ती मागण्यांत आसली मनशां म्हूण गेलो. थंय काजाराच्या रेस्पेर जावन व्हडल्या हॉलांत व्हडलें रिसेप्शन आसलें आनी जेवण बऱ्या केटररचें जेवण, कितें नमने नमनेचे खाण जेवण. जाणात गे तुमी, पयले पटी गेलो आतां खंयचें गाणी येवचें म्हूण कळना. देखून हांवें कितें केलें, सगळें हांगा दवरलां न्ही मांडून, सुमार नमनेचे सालाड, सुमार नमनेची खाणां जेवणां म्हणून हांवें इल्लें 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 काण गेलें. आतां एकूच सड्ड काण गेल्यार उरलें काण घेवन काल एक पळया म्हणून काण गेलें. पुरा काण घेवन जाय तितलें म्हळ्यार कितलें गजत तितलें जेवलो. आनी फाटीं येता आतां घरा पावाचें जाल्यार म्हजी कितें आसा पॅसेंजर गाडी एक्सप्रेस गाडी जाली. एक्सप्रेस आसली सुपर एक्सप्रेस जाली. सुपर एक्सप्रेस आसली राजदेवानी जाली. मागीर खंय स्टेशन मेळटा की रावया म्हळ्यार रावाना रावाना. थंय तावन घरा वचूंक 2 वरांची वाट. गुळू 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 घरा पावता म्हणसर हब्बा हांवें चिंतलें कितें जालें म्हाका. रूस रांदतेल्यान पळयल्याने, तें जेवण केल्ल्यान रूस पळयल्याने, हांव कित्याक रूस पळोवंक गेलो. हें जाल्लें घडीत भाव भयणीनो. त्या दिसा हांवें निश्चय केलो, त्या फुडां खंय सरी खंय म्हाका भायर जेवंक पडल्यार कितें आसा पळय भलायकेक बरें तेंच विंसून थोडें, सगळें न्ही विंसून थोडें. देखून आमी वाचता मोन्यो बुकांत आवस्वर 23 ओळ 1 ते 8 कितें म्हणटा आयका. मोन्यो बूक आवस्वर 23 ओळ 1 ते 8. तूं अधिपती सवय जेवणाक बसोन आसतना, जर तर तुका जेवणाक आपयला अधिपती सवय तूं जेवणाक बसताना तुजे मुखार जे कितें आसा ताका लक्ष दी. तुजे मुखार कितें मांडून दवरलां त्या विशयान तूं लक्ष दी. तूं एक वड खावगो जाल्यार तुज्या ताळ्याक सुरी घाल. आनी आपयला म्हणून तूं जेवणाक वचून पोट भरून खाताय जाल्यार, तूं खावगो जाल्यार तुज्या गळ्याक सुरी घाल म्हणटा देवाचे उतार. तशें म्हणटा म्हाका उडास आसा. हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां, हांव सेमिनारींत आसतना हे 2 जाण आब कळनासतना येतले बुधवार आनी आयतारा. आमच्या सेमिनारीक दनपारां बर्ती 12 वरार हे दोगी आब मच्छाम आनी कामिलाम दोगी सुखान आसतना येतले. कित्याक जाणांगी सेमिनारींत बुधवारा आनी आयतारा दनपारां मास आसतलें. तशें मास खावचे आशेन हे दोगी म्हातारे आब तांकां कोणी गत आदार नातलीं. देखून सेमिनारींत येवन ते जेवतले. तशें एक पटी एकलो तांचे पैकी एकलो मच्छाम एका व्हडल्या माटवांत खाजराच्या जेवणाक आयला. आमच्या एका पाद्र्यावान ताका विचारलें, मच्छामा मच्छामा तुका आपयलें तुका आपयलें. ताका ओ म्हणटा तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें हें नासतना रावचें गे फादर म्हणालो. तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें हें नासतना रावचें गे फादर. तशें आमचे पैकी थोडे आसात आमकां आपोवन हें गरज ना, आमकां भूक लागल्यार पुरो आमी वेताव न्ही गे. देवाचे उतार कितें म्हणटा परत्यान आयका. तूं एक वड खावगो जाल्यार, तूं एक वड खावगो जाल्यार तुज्या ताळ्याक सुरी घाल. तुज्या ताळ्याक सुरी घाल म्हणटा देवाचे उतार. आनी ताची पाकवान्ना अशें नाका. कोणी बरें बरें रांदलां तांणी ती बरीं बरें जेवतात म्हणून ताची पाकवान्ना अशें नाका. कित्याक ती गताचें खाण. पळया न्ही भाव भयणीनो, ग्रेस्त मनीस बरें बरें खातात जेवतात म्हणून ताची पाकवान्ना ताची खाणां जेवणां अशें नाका. कित्याक ती खातात घाताचें खाण. हेरांक घात करण, हेरांक अन्याय करण, दुबळ्या धाकट्यांक लुटून कोणा कोणाचे पयशे तुका काम दिता, तुका आनी कितें दिता म्हणून सांगून घात करण. जेवणां खाणांत ते माजा मारतात तें घाताचें खाण. आनी
ग्रेस्तकायेचे आशेन वावर नका. देखून तसल्या गिरेस्तकायच्या आशेक वावर नका. तिचे विशीं चिंता करची बंद हा, कर. त्याविषयी तसले गिरेस्तकाय हांवें खायचे सदांय त्या गिरेस्त मनशा बरी खायचे म्हणली आशा तुका आसा तर तसली आशा या त्या विशयान चिंता करची बंद कर. सुवी बोल. सुरात्याचे जेवण जेवी नका. तशेंच सुरात्याचें जेवण जेवे नाका. देखून खाली पोट भरून जेवचे मात्र एक सुराती मनीस आसा पळय ताणें दिल्लें जेवण जेवी नाका. कित्याक? ताची पाकवान्ना आशे नका. सुराती मनशाची पक्वान आशा नाका. कित्याक म्हळ्यार सुराती मनीस कितें करता तुका जेवण आपयता आनी कालचें या पोरचें कोडे दा मुराणी दा मनदानी दा दिता सुराती मनीस. आनी त्या वरी तुका कितें जाता जेवण हाका पयला निंगी कालचेंगी पोरचेंगी बेल्टशेल्लें तुका दिता निंगी सुराती आशे नाका. आनी कित्याक तो फकत आपणा विशीं चिंता. तो म्हणटा आपणा विशीं चिंता आनी म्हणटा तो तुका सांगता खा पिये. कित्याक सांगता? जे कितें तूं जेवलाय तें तूं वंगतलोय. कित्याक? सुरात्याचें जेवण तूं जेवण वंगतलोय. कित्याक? सुरात्यान तुका खंयचें दिलां? बेल्टशेल्लें दिलां. या चड आमशेल्लें दिलां. या कोणाकी नाका जाल्लें दिलां. दुसरें कांय ना म्हणून तुका दिता. का रे पुता तूं वंगतलोय. आनी जे कितें तूं जेवलाय तें तूं वंगतलोय आनी तुजी मधुर उतरां व्यर्थ जातलीं. पळय आनी भाव भयणीनो देखून सत्राय देवाचो उतार आमकां हर एका विशयान सत्राय दिता. हर एका विशयान खाणा विशयान जेवणा विशयान न्हेसना विशयान तुका हर एका विशयांत देवाचे उतार तुका सत्राय दिता. आमी वाचता प्रोवर्ब चॅप्टर 25:16 म्हणजे म्हणयो आनी आवस्वर 25 आनी वळ 16 कितें सांगता? मेळ्ळें म्हणून घट्ट खावंक वचनाका म्हणटा देव. ऐका. तुका मोव मेळत जाल्यार तुका जाय तितलें मात्र खा नांतर तुजें पोट भरून वंगशी. मोव मेळ्ळें गॉड मोव मेळ्ळें म्हणून कितलें तुका गरज पळय तितलेंच खा. सडीत कांय नाका न्ही. थोड्यांक आज मेळ्ळें. आज सकाळी एकली बहीण आयली आनी म्हणाली फादर तुमची भलायकी कशी आसा? सगळो हप्तो तुमी वावर करता तर तुमची भलायकी कशी आसा म्हणाली. हांवें सांगलें बाये म्हजी भलायकी केदाळे बरीच आसा. मागीर तिका सांगलें हांवें आमची भलायकी केदाळे बरीच आसा. कित्याक? आमी हर एकांत शिस्त सांबाळटा. आमच्या कामांत एक दीस चड एक दीस उणें न्ही. आमचें कामय शिस्तेन चलता. आमचें खाण जेवणय शिस्तेन चलता. एक दीस मेळ्ळें म्हणून घट्ट पोट भरून गळो भरून खावन मागीर निदान हांव भियेनाकात. देखून साबार पोटी भाव भयणीनो मेळ्ळें म्हणून दिलें म्हणून आमकां आज अवकाश संदर्भ आसा म्हणून आमी मोव खावंक गोड न्ही. चड केल्यार कितें जाता? तुम्ही सांगा. मोव खावंक गोड रुचीक चड केल्यार कितें जाता? कराय जाता. मोव एकदम गरमी वयमू तेंत शिस्तेर कान गेल्यार. आज एका मामान म्हाका एक बोतल मोव हाडून दिलें आनी म्हळें फादर तुमी केदाळे देवाचे उतार दिताना इल्लें मोव घेतात न्ही. हांवें सांगलें तें मोव इल्लें उदकांत भरसून घेतल्या वरवींच आज हांव अशें उलोवंक शकता. मात्र न्ही म्हजी भलायकी बरी उरल्या. मात्र न्ही त्या मोवाच्या सक्तेन आनीक तरणाटो उरला म्हळ्यार शिस्तेन. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा? वास बाय परतून वास. तुका मोव मेळत जाल्यार तुका जाय तितलें मात्र खा. आयकालें गे. देखून बरें गोड रुचीचें मेळ्ळें. देखून एकत्तपटी वरबोशान एकत्तपटी तुज्या पोटार्थपणान तुज्या खावग्या स्वभावान सगळें बशेन घालनाका. हळताचें गरजेचें मात्र खा. आनी जर तर आमी गरज या कितें म्हणटा हळत मिरवण गरजे प्रमाणे न्हय आसतना हळत मिरवण आमी खाता तर कितें जाता? एपटी ऐका सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 18 आनी वळ 33. आतां तुमकां हांव सांगता हळत मिरवण केल्ल्या वरवीं हळत मिरवण आमी खाणा जेवणाक आशिल्ल्या वरवीं कितें जाता? एकडे ऐका सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 18 आनी वळ 33.
तुझ्या बोल्सान कांय ना तेदना तुझ्या बोल्सान काहीच ना तेदना रिणाच्या दुडवान गंमत मारून भिकारी जाऊ कोणा नाका. कोणाकडचे रीण कान घेवन गंमत मारूंक वसा नाका. आज कितलोसो लोक आसा आमचो क्रिस्तांव लोक कोणा कोणाचे पयशे कान घेवन कितें करता कितें करता कश्टांचे पयशे कोणे कोणे कश्टांनी जोडुल्ले पयशे आमी तांचे कडचे रीण कान घेता आनी बरें करून गंमत मारता न्ही. भाव बहिणीनो आज कित्याक तूं आनी हांव आमी दुबळी जाता मुखार आमी आयकतले सिराकाच्या बुकांत आनी आवास्वर 29 29 ओळ 21 आनी 22 जिणी एक गरजेच्यो वस्तू ह्यो जिनी एक तुज्या आनी म्हज्या गरजेच्यो वस्तू ह्यो उदक खाण नेसण आनी निवाऱ्या खातीर एक घर. पळय देवाची उतारी सांगता देवाची उतारी सांगता तुका एक घर जायचे वय तुका न्हेसोंक जायचे वय तुका खावंक खाण जायचे वय तुका पियोंक पिवान जायचे वय हें गरजेचें पूण परक्याच्या घरा व्हड जेवणान भाग घेवच्या प्रास आपल्याच झोंपडेंत दुबळो कसो जिवचें बरें. आयकलेंगी खाण जाय पिवण जाय न्हेसन जाय घर जाय म्हणून चिंतूनी कोणाच्या परक्याच्या घरा व्हड एका जेवणांत भाग घेवच्या प्रास दुसऱ्यांच्या गुस्तार जिवच्या प्रास आळसा विशयान हांव तुमकां मुखल्या दिसांनी हांव तुमकां खरें देवाचे उतार दिता. देखून साबार लोक तांगेर म्हाका खावंक मेळटा तांगेर म्हाका जेवंक मेळटा आनी थोडी आमी आसा भाव भयणीनो जेवणाच्या वेळार पावता न्ही. कित्याक आमकां गत्त आसा जेवणाच्या वेळार पावल्यार कितें सूख कोण पावचें न्ही थोड्यांनी पयलेंत एडजस्ट करून पावचें. वेळार आयल्यार तुका धर्माक जेवेत न्ही नाजाल्यार घरा रांदीचे मागीर रांदल्या उपरांत ती तोपली आयदनां हांवें धुयचे ती बुरशी हांवें धुयचे ते उश्टे हांवें काडीचे न्ही रांदतना ते हांवें शिंदीचे न्ही. पण देवाचे उतार सांगता भाव भयणीनो परत्यान वाच बाय 22 वळू परक्याच्या घरा व्हड जेवणान भाग घेवच्या प्रास आपलेच झोंपडेंत दुबळो कसो जिवचें बरें. वळ्या न्ही भाव भयणी दुबळ्या घरा सादें जेवण जेवचें बरें. देखून भाव भयणीनो त्या साद्या जेवणा वरी खंडीत जावन आमकां बोळबलायकी देव दिता कांय भिवची गरज ना. परक्याच्या घरा वचून तांचें जेवच्या बदलाक स्वार्थान गी या कितें म्हणटात पोटार्दपणान गी या वरबोसो म्हणटा आमी वरबोसो खाना जेवण असो वरबोसो लेवटेपण पोटार्दपण ते कानी कोणा कोणाच्या घरा वचून जेवच्या बदलाक आपल्याच घरा ल्हानशा दुबळो कसो झोपड्यांत जिवचें बरें म्हणटा देवाचे उतार. आनी मुखार आमी आयकता त्याच सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 31 ओळ 12 ते 26 आतां आयका संयम हर एकांत जेवणा खाणांत तुझ्या हर एका जिवितांत कशें संयम म्हणजे नियंत्रण म्हणजे शिस्त आमी पाळीजे देवाचे उतार आमकां सांगता आयका सिराक 31 वर्स 12 to 24. तूं एका व्हड मनशाच्या मेजार जेवणाक बसलाय जाल्यार तुजो आपस्वार्थ दाखयनाका. व्हडल्या मनशाच्या घरा तुका जेवणाक आपयला ताच्या सांगाता तूं जेवणाक बसलाय तर तुजो आपस्वार्थ ग्रीड म्हणटा आशा दाखयनाका. येदो मातसो खावंक मेळोना पळयता नंतर मिटयो मारताय तुझ्या दोळ्या मुखार दवरलें पळयता नंतर के दाळ्यापटी घास घाल्यांगी म्हूण पळयताय माजरा बरी न्ही. देवाचे उतार म्हणटा व्हड मनशाच्या मेजार जेवणा बसलाय जाल्यार तुजो आपस्वार्थ दाखयनाका. हांगा जेवंक खावंक कितलें आसा अशें म्हणनाका. हांगा कितलें आसा न्ही खावंक जेवंक ते पळोवन मेजार दवरलेलें पळोवन हांगा जाय तितलें खावंक आसा जेवंक आसा म्हणून अशें म्हणनाका. आपस्वार्थी दोळो वायट म्हणून उडास दवर. देखून स्वार्थ भाव भयणीनो आशा आसा न्ही गाद आमच्या कोंकणींत केल्ल्याक आशा सड नाल्ल्याक चिकोल केल्ल्याक आशा सड नाल्ल्याक. देखून देवाचे उतार म्हणटा आस्वार्थी दोळो वायट म्हणून उगडास दर आनी दोळ्या प्रास कोटी रचना दुसरी खंयची आसा. पळया न्ही
दोळो नियंत्रणार दवरूंक जाय. पळयल्लें सगळें आपडूंक वेचें, पळयल्लें सगळें आमी जोडूंक वेचें, या पळयल्लें सगळें आमी खावंक वेचें, पळयल्लें सगळें आमी काणयेवंक वेचें, सारकें न्ही. देखूनच खंयच्याय कारणाक लागून तो दुकां गळयता. वय दोळो दुकान गळयता, म्हाका मेळोंक ना, म्हाका लाभोंक ना, म्हाका फावो जावंक ना म्हणून तस्सो दोळो मागीर दुकान गळयता. तूं पळयताय त्या सगळ्याक हात लावंक वचनाका. कितें सगळें पळयताय, हात लावंक वचनाका. काल पोर कोण हांवें त्या न्यूज चॅनलार पळयलें, एकली सुपर मॉलाक येता हांगानी भायल्या गांवांत, आनी तिका जाय जाल्लें तिका दिनातल्या वेळार ती रागान कितें करता, सुपर मॉलांत आशिल्ल्यो पुराय त्यो बाटल्यांक हात लावन सगळ्याक घालून फुटयता रागान. म्हाका मेळना नातले तूं काय मेळोंक नजो म्हण न्ही, सबार पोटी आमी आसा न्ही. म्हाका मेळना जाल्यार तूं काय मेळोंक नजो न्ही. म्हाका फावो जायना जाल्यार तूं काय फावो जावंक नजो न्ही. देखून तूं पळयता आसता सगळ्याक हात लावंक वचनाका. तुजे लागीं बसलेल्यान तालयेंत हात घालतना ताका आड येनाका. सबारपटी आसा न्ही. हांव बसला या मुल्यार कोणी मोदें बसला तो कान घेताना म्हज्या हात ताच्या वयल्यान येतात न्ही. देवाचें उतार सांगता, तुजे लागीं बसलेल्यान तालयेंत हात घालतना ताका आड येनाका. भाव भयणीन कितली शिस्त आसा पळया पळयत पुस्तकांत. थोड्या म्हयन्या आदीं आमगेर आयिल्ल्या सैऱ्यां पैकी एकलो म्हज्या कुशीक बसुल्लो. तो भायल्या गांवांत आसलो खंय, आतां पर गांवांत आसा. म्हज्या कुशीक बसला, पाचा पाचा फाचा फाचा करून खावन असो एक घाण देंक काडलो की ताणें. म्हाका येयलो राग, तोडवंक जावना. आनी सिदा सांगलें खालें दुकरा बरी खाताय न्ही, देंक काडताय की म्हळें ताका. हें जाल्लें घडीत साबार जाणांक आमकां शिस्त गुत्त ना भाव भयणीनो. खाताना फाचा फाचा फाचा. आमच्या पंगडान एकलो आशिल्लो, रेत्रेच्या पंगडान. खंय गेल्यार आमसोरान मागीर मेळना म्हणून कान घेवचे, वेगळी कान घेवचे, पयशे पळोवन कान घेवन मागीर खाताना फाचा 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 करून खावचे. देवाचे उतार सांगता भाव भयणीन, शिस्त तशें करिना जाल्यार कितें जाता मुखार ऐका. 15व्या वळीन कितें बरयलां, तुजे सांगाता असलेल्या सैराच्यो गरजो तुज्याच गरजांच्या दिश्टीन पळय. तुवें कोणाक जेवणाक आपयलां भाव भयणीनो. देखून ते कोंगण्यान गाद आसा न्ही, एकल्याचे 10 जाणांनी जेवयेत, 10 जाणांचे एकल्याक, एकल्याचे 10 जाणांनी जेवयेत पूण 10 जाणांचे एकल्याक. हाजो अर्थ कितें, तुवें कोणाक आपयलां जाल्यार तांकां पोट भरून जेवंक सोडू. बदलाक आमी कितें करता, पयलीं आमकां जाय तितले काणी येता. आनी आमच्या मंगळुरांत एक सांगणी आसा न्ही, मंगळुरा भितर गेल्यार, मंगळुरांत म्हळ्यार आमी शहराक गेल्यार पयलीं विचारतात खंय जेवण आयलाय मू, तूं जेवण आयलाय न्ही म्हणून, तरी इल्लो भायर बस आमी जेवण करून येता म्हणटात खंय. हें थोड्यांनी सांगलें हांवें आयकलां. म्हळ्यार अर्थ कितें, आमच्या भारताच्या संस्कृतींत अतिथी देवो भाव म्हणटा आमी. अतिथी देवो भाव म्हळ्यार एक सोयरो देवाक समान. देखून आयिल्ल्या सैऱ्यांक आमी पयलें सुदारता, वय की न्ही, वय की न्ही. आतां कांय उणें पडल्यार वणी सैऱ्यांक दादोशी वाण, मागीर आमी कितें उरल्यार जेवता, वय की न्ही. देखून ते देवाची उतार सांगता, तुज्या सांगत असलेल्या सोयऱ्यांच्यो गरजो तुज्याच गरजांचे दिश्टीन पळय आनी हर एक रितीन चिंतून चल. देखून भाव भयणीनो, कित्याक हांवें देवाचे उतार तुमकां दिवचे, हे उतार मागीर तुमी टीव्हीचेर आयकतना घरांनी हे हर एकल्याच्या मोतीन रिगा जाय. कित्याक शिस्त म्हणली खाणा जेवणात, शिस्त म्हणली आमच्या हर एका कामात आमी पाळूंक देवाचे उतार आमकां वाट उक्ती करता. मुखार ऐका. तुजे मुखार दवरलेलें जेवण मर्यादेच्या मनशा भशेन जीव.
तुका देवान जेवणाक आपयला मर्यादेच्या मनशां बरी. साबारपटी आमकां फिल्मांनी दाखयतात न्ही, पाय वयर दवरून बसतात या गांवांत पळय अशें मुड्डून मुड्डून म्हणल्या बरी न्ही, नाजाल्यार थोडे फाटी अशें लेवून म्हणल्या बरी. मर्याद नासतना न्ही. देखून तुजे मुखार कितें दवरलां तें जेवण मर्यादेच्या मनशां भशेन जेव. एका खावग्या परी भक मारी नाका. खावग्या बरी भक मारी नाका. खाऊ गो पेट्याक भूक लागल्यार काय करता सांगा. आमगे तिग आसात लॅब्राडोर, तांकां वेळार खावंक दवरिना जाल्यार उसांबळ जातात. येणे तेने केदळ हाडटा येता म्हूण पळयतात. आणि दार काण तोपलें कानाचें दवरल्या तक्षणा खाऊ गो पेटो कितें करता, फाचा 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 तेन खाता वय मू. देवाचे उतर तेंच म्हणटा, तुजे मुखार दवरलेलें जेवण मर्यादेच्या मनशा भाशेन जेव, एका खावग्या बरी भक मारी नाका, नांतर लोक तुका कंटाळटलो. तसल्यांक लोक कंटाळटलो. तुका भूक लागल्या म्हणून पेट्या बरी आमी खावंक गेल्यार लोक तुका कंटाळटलो. आनी सभ्यताये खातीर जेवण बंद करूंक तुनसू पयलो जा. पोटार द्या परी करी नाका. पोटार त्या बरी करी नाका. सकट खावन उठून गेले तूं आनीकी बसून तोपली पुसताय न्ही, आयदानां पुसताय. तुज्या घरा भितर तूं कुसना जाल्यार वण्णी तातूंतलें शीत घालून बरें करून पुसून जेवल्यार कोणी पळयना म्हण न्ही. देखून मुखार ऐका. नांतर तूं दुसऱ्यांक वीट हाडटलोय. तूं जायत्या सवय जेवणाक बसलाय जाल्यार सकडां प्रास पयलो तुजो हात मुखार व्हरी नाका. देखून भाव म्हयन्यान शिस्त. देखून खावग्यांक मात्र तशें कितें करचें, वचून वेगी पयलें कानी येवचें. आतां आसात मानाचे सैरे आसात. तुजे वरनी केदाळ आमच्या कार्यांनी आमी भुरग्यांक आनी बायल मनशांक पयलें धाडटा. कित्याक ती भुरगीं नेणटी आनी बायल मनशांकी मागीर तांकां भुरग्यांक सांबाळूंक सारकें जाता म्हणून दादल्या मनशान तिगे पाटी रावन मागीर वसा म्हणटा आमी. इल्ली शिस्त आमी पाळटा. त्याच प्रमाणे खंयसर आपयल्यार तुज्या वनी पयलें आसात. केदाळ आमी पळयता फंक्शनांत वय आशिर्वाद घालो जेवणाचेर आनी लोक बुके लावन पयल्यान धांवतात, सीदा धांवतात. जांबरो कोणायक मानाच्या सैऱ्यांक त्या दिसा पयलां तांकां मुखार वचूंक आमी दिना. देखून देवाचें उतर सांगता, मर्यादेच्या मनशाक इल्लेशें कांदा दोशी करता. आनी ताचे पयलें सकडां प्रास पयलो तुजो हात मुखार व्हरी नाका. सकडां प्रास पयलो तुजो हात मुखार व्हरी नाका. मर्यादेच्या मनशाक इल्लेंच कण दादोशी करता. वय आतां कोणी आपयला म्हणून जेवणाक मर्यादेचो मनीस कितें करता, इल्लेशें खाता आनी उठता. तेंच आज आपयला न्ही 2 दीस हांव उपास करून येता. 2 दीस जेवी नासतना येता. कित्याक पोट खाली दवरून येता न्ही. उंटा बरी, उंट म्हळ्यार ओंटे, कॅमेला बरी. ताच्या पोटांत एक पोती आसा खंय, कितल्यागी दिसांक जाय पुरतें उदक भरून दवरता खंय. तशें आमकां थोड्यांक पोटांत एक व्हडलें आनी एक पोतें आसा न्ही. 4-5 दीस आमी बुकेन गेल्यार परतून एक दीस पोट भरून जेवल्यार 4-5 दीस उरता न्ही. कांय प्रयोजन ना भाव भयणीनो. ऐका मुखार ऐका. तो खाटीर आड पडटना ताका कांयच बांदपास जायनात. तो इल्लेशें जेवल्या कांय बांदपास जायना. सोटी जेवल्याक मागीर पाटी येताना घरा येताना गुडो सडटाना या गुडो देंवताना करस येता कित्याक म्हळ्यार आंगा म्हजो टायट जाला न्ही. पूण इल्लेशें जेवलो आरामार खाटीर आड पडता खंय. आनी जो खाणा जेवणान मीठ सांबाळटा ताका बरी न्हीद पडटा. वळ्या न्ही न्हीद पडना म्हळ्यार खावचें जेवचें उणें करा, न्हीद पडटा. आनी चड केल्यार न्हीद पडना देवाच्या उतरा प्रमाणे. आनी तो सकाळी फुडें उठतना ताचे थंय उल्हास आसता. कोण खाणात शिस्त सांबाळटा ताजें मन, ताजी कूड उल्हास बरी सकाळी उठताना. कित्याक कुडीक कितलें जाय तितलेंच तुवें केलां, तें जिरलां आनी तुजी कूड उल्हास बरी जाली. आनी न्हीद नासणें, अजीर्ण आनी पोटान दूख हें सगळें पोटार्थ्यान सोंसचें पडटा. ऐका, आतां तुमकां कोणाकी सांगूंक जालें, तुका न्हीद ना जेवचें उणें कर. तुका अजीर्ण जाला जेवचें उणें कर.
तुका पोटान दूख जेवणे कर. हे सोमा भावा बहिणी वैगिनीक पळया, तुमच्या पोटांत अजीर्ण आसा, दूख आसा, थोडे दीस तुम्ही असले पुरे खाली कर न, खाली सगळो दीस सकाळी सांज पर्यंत ऊन उदक पिवन मागीर जेवा पळया सारकें जाता की ना पळया. हे पोट अर्धा पोनावरी, पोट अर्ध्यान स्वच्छ पडटा. कितें न्हीद नासचें, अजीर्ण जावचें, पोटांत दूख येवचे. कोण पोटार्दी पोटारी म्हळ्यार खाऊगो तांकां हें सगळें सोंसिचें पडटा न्ही. तुका गळो पर्यंत जेवंक लायला जाल्यार उठ, वच आनी वोंक. ह्या वरवीं तुका सुशेग मेळटलो. कोणी तुका बलात्कारान जेव साहेबा तुजे खातीर ताडला, वयल्या वयर वाडटात न्ही. म्हाका कोणें वाडल्यार राग येता. हांव सीदा सांगता तुमकां, उक्त्यान सांगता, म्हाका कोणें वाडल्यार जायना. आनी सांगचें म्हाका जाय आसलें, कितलें जाय तितलें कांय तूं म्हाका सोडिनाय, म्हाका जाय जाल्लें कांय सोडिनाय. तूं चिंता तुका आसलें मासाचे लोते तुका बरें म्हणून, म्हाका ते रुसानात. म्हाका इल्लें आडास आपल्यार मात्र दांताची कोरस वता देखून आडास वचचें हांवें. पूण तूं कितें करताय, मासाचे लोते घालताय, ते मागीर शिरकातात कोणाक जाय. देखून थोड्यांनी आसात खा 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 तुजे खातीर ते रांदला म्हणून. तशें जाल्यार देवाचे उतार कितें म्हणटा, उठ वस ताळ्यांत बोट घाल ओंकोन काड खंय. देवाचे उतार म्हणटा. आनी ह्या वरवीं तुका सुशेग मेळटलो. त्या वरीन तुका सुशेग मेळटलो. म्हज्या पुता म्हजें आयक, म्हजी बेपरवा करिनाका. दीस वेता म्हजी उतरां सारकी म्हणून तुका दिसतलीं. हे कित्याक देवाचे उतार कोणी सांगना भाव बहिणी. आज तुम्ही चिंतू पुरो हो कित्याक आज या पोटार्धपणा विशयांत, बेबद्यापणा विशयांत, या खावग्या विशयांत सांगता. देवाचे उतार असं म्हणटा, दीस वेता म्हजी उतरां सारकी म्हणून तुका दिसतली. देवाचे उतार आमी वाचिना, देवाचे उतार आयकून तरी समजून घेवया. आणि मुखार ऐका, तुझ्या सगळ्या कामांनी संयम सांभाळ. सगळ्या तुझ्या कामांनी संयम, नियंत्रण, शिस्त सांभाळ. आणि तुजेर कसली स्पीडा येवची ना. तुजेर कसली स्पीडा येवची ना. आणि एक पटी तुमकां सांगलें हांवें बिगजेचेर एका भावान सांगतना आयकल्लें, आज व्हडली पिडा ग्रेस्तांक मात्र येता खंय. त्या भावान म्हणलें, आणि तो मुखारसून म्हणालो तांणी केल्ल्या खाणा वरवीं येता म्हणालो. आणि हे रुजू केलां काल टीव्हीचेर हांवें पळयलें. आमी पिवचें दूध, आमी खावचें खाणांत 70% पॉयझन आसा आतांच्या. दुधांत युरिया मिश्रण, दुधांत आनी खंयचे केमिकल मिश्रण, दूध दाट करूंक आनी कितें कितें घालन आमी सेवच्या पिवच्या दुधांत 70% 70% पॉयझन भरलां. आणि त्या वरवीं अनंत तरेची पिडा. थोड्या दिसां पयलीं तांणी दाखयलें, व्हडल्या हॉटेलांनी तुमी जेवतात थंय तांणी तुमकां रांदून हाडचें, ते खाताना तुमकां फ्रेश दिसता, पूण ते कुसुल्ली मासली गी आनी खंय करंट नासतना सुमार दीस दवरून पाड जाल्ल्यो वस्तू ताका कितें बरसून परतून तयार करून दितात. तांणी खुद्द दाखयलां. देखून भाव बहिणीनो, आमी म्हणटा दुबळ्यांचें खाण अमृत. दुबळ्यांनी जेवची पेज चटणी अमृत. दुबळ्यांनी सादें जेवण तांच्या घरा जाल्ली ती रांदवय, या तांणी पसुल्ली काही कुंकडां या कितें मासली अमृत. आमी व्हड बाजाराक येता, व्हड हॉटेलांक येता आनी व्हड मनशाच्या घरा जेवणाक येता, पण ती जेवणां ती खाणां भाव बहिणीनो कशें आमकां पिडा हाडटा. मुखार ऐका, तूं जो पोटभर जेवंक खावंक दिता ताका लोक वाखणटा आनी ताच्या उदारपणा विशीं दिल्ली साक्ष करी. देखून तुजे कडेन आसा ते वांटून घे. तांतू आसा दादोस काय. देखून हांवें सांगलें 10 जाणांचे एकल्याक जेवंक, पूण एकल्याचे 10 जाणांनी देखून तूं जेवताना आनी कोणी आसा तर उदार जा, म्हळ्यार वांटून घे आनी तातूंत तुका दादूस काय मेळटले. परत आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 30 आणि 7 ओळ 20 आणि 57. सिराकाचो बूक अवस्वर 30 आणि 7 ओळ 20 आणि 57. सिराक 37 verse 27 to 31. संयम
परत्यान जर तर आमच्या काना जेवणात आम्ही संयम म्हळ्यार नियंत्रण शिस्त पाळली ना तर कितें जाता म्हण देवाचें उतर आमकां सांगता ऐका. म्हज्या पुता तूं जियेसर तुजे कालेतीक बरें तें परकून घे. तुका तुझ्या कालेतीक तुम्ही जाणात गी डाक्टर सर्शिंग गेल्यार ते म्हणटात तुझ्या कालेतीक तुझ्या कुडीच्या अस्कतकायेक तुझ्या कुडीच्या पिडेक हें बरें न्ही तें खावचें न्ही तें सारकें न्ही. देखून कोणाक एसिडिटी आसा तांकां आमसान्याचें कान बरें न्ही. कोणाक गॅस्ट्रीक पीड आसा तांकां खंयची दाळ या सोने या बटाटे तांतयां आनी खंयची तरांची मासली थोडी बरी न्ही. थोड्यांक रक्तांत चड वत्ताड आसल्यार हें बरें न्ही. थोड्यांक डायबिटीस आसल्यार तुमीच जाणात ती खाणां या ती फळां बरी न्ही. समजता की ना. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हज्या पुता तुमची हेसर तुज्या कालेतीक कितें बरें तें पारखून घे. जे तुका बदक करता म्हूण तूं जाणाय ताचे तावन पयस राव. तुका बरें न्ही तुज्या कालेतीक बरें न्ही तुज्या कुडीक बरें न्ही म्हूण तुका कळ्ळां ताचे तावन पयस राव. आनी कितें सगळ्यांक बरें न्हय. आयकलें गे पळयान गे सगळें जे कितें आमी पळयता सगळ्यांक बरें न्ही आनी सगळ्यांक बरें लागना. आनी सगळ्यांक बरें लागना. थोड्यांक मांस म्हळ्यार जालें न्ही गे. आमच्या मदीं थोडे आसा तांकां मांस जाय आनी आमच्या भितर थोडे आसा म्हणजे बरी मासली मात्र जाय. आनी थोड्यांक मासली कांय नाका तांकां जाय रांदवय मात्र. थोड्यांक ती नाका थोड्यांक जाय खाली दूध आनी फळां. देवाचें उतर सांगता सगळ्यांक बरें लागना आनी सगळ्यांक बरें न्ही. आनी हर एक जिनसाच्या पक्वानाची आशा करिनाका. देखून सतरच्या पक्वानाची म्हळ्यार खाना जेवणाची आशा करिनाका म्हाका हें जाय तें जाय म्हणून हर एक तराच्या पक्वानाची आशा करिनाका. जेवणा गणांत पठारती जायनाका. देखून भाव भयणीनो आमच्या जेवणात आमच्या खाणात आमी पोटार्दी जावचे न्ही खावगे जावचे न्ही. खावगे म्हळ्यार आशा न्ही. देखून आमी नियंत्रण म्हणजे संयम सांबाळूंक आसा. मुखार ऐका. कित्याक चड जेवल्ले वरवीं पिडा येता आनी पोटारपण पिंताक मारेगार. ऐकलें गी परत्यान वाच बाय ती वळ परत्यान वाच पिडा तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक येता. कित्याक चड जेवल्ले वरवीं पिडा येता आनी पोटारपण पिंताक मारेगार. पोटार्दपण म्हणजे लेवटेपण म्हणजे कावगेपण. पोटारपणा वरवीं जाय ती मेल्यांत पिंताक मारेकार. पिंत सांबाळ जाल्यार कितें जाता. तुजे म्हणजे आमचे पिंत सांबाळ जाल्यार कितें जाता. पित्ता कोशा म्हणटा आमी. सगळे आंबट जावन कोडू जावन मागीर वंगता वय मू. देखून ह्या पोटार्दपणी वरी कितें जालां मुखार ऐका. पोटारपणा वरवीं जाय ती मेल्यांत जो संयम सांबाळता तो लांब काळ जियेतलो. संयम आज सकाळी त्या बहिणीन म्हाका विचारलें फादर केदाळ येवन म्हणटा तुमी बरे आसात न्ही तुमकां भलायकी न्ही. हांवें सांगलें केदाळ बरो आसा. कोणे म्हळ्यार हांव बरो ना. बरो आसल्यान देवाची सेवा करूंक शकता देवाची उतार दिवंक शकता. आका एकच आनी तिणें मागीर तिणेंच म्हळें वय फादर आमकां कळटा तुमच्या एका कामात आतां न्ही पयलें जावन जाल्यार कसली शिस्त आयिल्ल्या गेल्यांक शिस्त बसतना शिस्त कार्यक्रमाची शिस्त तुमच्या सांगता आशिल्ल्यांची शिस्त वेळार सुरू करची शिस्त वेळार आखेर करची शिस्त आनी आयिल्ल्यांक खंयचें जाय गरजेचें तें त्या गरजे प्रमाणे तयार करची शिस्त दोळ्या मुखार दिसता म्हणाली. हांवें सांगलें हें आमकां फावो जालां देवाच्या उतरां वरवीं. म्हाका फावो जालां हें सगळें नियमा संयमा ह्या शिस्त आनी त्या प्रमाणे हर एक म्हणजे सांगत आशिल्ल्यांचें तांचें काम वेळार ती सुरू करतात आनी बऱ्या शिस्तेन ती करून आसात. हर एकली वेळार हांगा पळया ती भाऊ जिल्सान येता ताची सगळी सिस्टम सुबीत कर नितळ कर. तशेंच हांगा गायन करची वेळार येवन ती स्टॉलांत आसली कॅन्टीनांत आसली खंय तुमकां गडबड ना. देखून हर एकान आमी शिस्त सांबाळूंक जाय भाव भयणीनो. ना तर कितें जाता आमच्या लेवटेपणा वरवीं या आमच्या खावग्यापणा वरवीं कितें जाता जायतीं जाणां मेल्यांत आनी
जो संयम सांभाळता कोण संयम सांभाळटा तो लांब काळ जियेतलो. तो लांब काळ जियेतलो. संयम म्हळ्यार सेल्फ कंट्रोल म्हणजे नियंत्रण म्हणजे शिस्त. देखून ती शिस्त पाळिल्ल्यांक हर एक काम शिस्तेरच जाता. पूण शिस्त पाळचेच जर तर शिस्त पाळी नासतना खावगे जावन आमी जियेता तर इजायासाच्या बुकांत इजायासाचो बूक आणि आवस्वर 50 आणि 6 आयजाया 56 50 आणि 6 आणि वळ 11 आणि 12 एक पटी ऐका. देवाचे मणियारी देवान विसून काढलेले गवळी आपल्या परजेक पाचवं सर्व असलेल्या कडेन वरिजे जाल्ले ते जेन्ना तेच खावगे पेटे जातात देव तांकां खांटळटा. ऐका आयजाया 56 वर्स 11 and 12. ते खावगी पेटे तसल्यांक देवाचे उतार म्हणटा. ताच्या पयले दाव्या वळीन तो ऐका आयजाया 56 वर्स 10 to 12. इस्रायलाचे पारेगार इस्रायलाचे पारेगार म्हणजे इस्रायलाचे गवळी इस्रायल परजक सोलोन वरचे मुखेले फुडारी ते कुरडे जाल्यात. तांकां गिन्यांना तांकां गिन्यांना ते मोने पेटे जाल्यात. तांच्यान भोंकूंक देखूनच जायना. तांच्यान भोंकूंक जायना. आड पडोन ते सपणेतात. आड पडून आसात ते स्वप्नेतात. नीद तांकां पसंद. तांकां न्हीद म्हणली चड आणि चड पसंद. ते खावगी पेटे तांकां जाय खावंक तांकां जाय जेवंक ते खावगे पेटे ते केदींच दोशी ते जायना. केदीन सुद्धा दोशी जायनात. अशे आसात समजणीनातलेले गवळी. हे गवळ्या विशयान म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार. आज व्हडल्या पेस्ताक कश्टांनी दुडुल्लो कितलो हजारांचो दुडू करसिता आमी. कितें देवाचे उतार सांगता आमी दिसे आत्म्याचें खाण आमी दिसे सर लोकांक दैवीक खाण बदला. देवाचे उतार कितें म्हणटा 11वी आणि 12वी वळ परतन वाच बाये. ते खावगी पेटे ते केदींच दोशी जायना. खाऊन कितले केल्यार ते दोशी जायनात. अशे आसात समजणीनातलेले गवळी. अशें आसा समजून येनातले गवळी. आणि तांच्या मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. कळ्यानी आपापली वाट धरून येता. आपणाक जाय तशी तो खावन जेवण आसा. हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक हर सोदता. एकलो आपापलो फायदो जोडूंक पळयता. तो म्हणटा येया हांव दाकांसरो हाडटा. येया एकलो म्हणटा हांव हाडटा दाकांसरो हाडटा. नाकभर सोरो पियेया. हांव पार्टी अरेंज करता. येया आज आमगेर पार्टी पयले तुमगेर पार्टी न्ही. हांव दाकांसरो हाडटा नाकभर सोरो पियेया. फाल्यांचो दीस आयचे परीस आसतलो. आज आमगेर फाल्यां तुमगेर फाल्यां असेंत आसतलो. वा आयचे प्रास सोड दादोसकायेचो. देखून भाव भयणीनो गम्माता देखून असली गम्माता मारन आमी जियेत आसतना देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. मुखार ऐका आयजाया 22 वर्स 13 and 14. इजायासाच्या बुकांत असल्या गम्माता मारतल्यांक गम्माता मारून खावन जेवन मजा मारतल्यांक देवाचे उतार कितें सांगता. आयजाया 22 वर्स 13 and 14. इजायाच्या बुकांत आवस्वर 22 वळ 13 आणि 14 कितें म्हणटा ऐका. त्या दिसा सरेस्परान दळपरांच्या सरेस्परान तुमकां रडोंक आनी वेळाप करूंक तुमचे माथें तासूंक आनी गुणीय वस्त्रां न्हेसूंक आज्ञा दिली. देवान तुमकां सांगला तुमचे माथें तासून विळाप करूंक गोनीय वस्त्रां न्हेसूंक आनी जिंदवारा दारूंक. पूण त्या बदला तुमी संतोषतात आनी संभ्रम आचरतात. तुम्ही पाडे आनी बोकरे मारतात बोकरे मारतात. मांस खातात आनी दाकांसरो पियेतात. तुम्ही बरें कर मांस खातात आनी दाकांसरो पियेतात. आनी म्हणटात खावया आनी पियेवया. कित्याक फाल्यां आमी मरतल्या. पळय देव कितें म्हणटा. रडा विळाप करा पाताक रडा गुन्य वस्त्र तुम्ही नेसा जिनी बदला म्हणून देव आमकां सांगता आसतना बदला कितें करता आमी संतोषता संभ्रमता पाडे मारता बोकरे मारता मांस कन सोरो पियोन म्हणटा खावया पियेवया कित्याक फाल्यां आमी मरतल्या म्हणून आमी गम्माता मारता. भाव भयणीनो बेगीनचे दीस येतले गम्मत मारचे दीस पुरे रावतले. येदोळ पर्यंत गम्माता मारतले हसोन जियेतले
बेगीन रोडचे दीस बेगीन जातले. देखून आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता, सोदोमाचो लोकी तशें खावन जेवून आसतना कितें जालें, आमी वाचता एजेकेलाच्या बुकांत, एजेकेलाचो बूक अवसर 16 वळ 40 आनी 9. एजेकेल चॅप्टर 16 वर्स 49-50. तुझे बहिणी सोदोमाचो अपराध हो पळय, सोदोमाचो अपराध एक पटी नियाळा हो तो, आणि तिच्यो धुवो गर्वान भरुल्ल्यो, सोदोमाच्यो धुवो गर्वान भरुल्ल्यो, जेवण खावन त्यो ददोशी आसल्यो, सोदोमाच्यो त्यो धुवो जेवून खावन त्यो ददोशी आसल्यो, सुखान आनी सुशेगाद ते जियेतल्यो, सुशेगात आनी सुखान त्यो जियेतल्यो. पूण दुबळ्या धाकट्यांक त्यो कुमक करिनासल्यो, दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांत ती पावनातल्यो, त्यो हंकारी आसल्यो, त्यो हंकारी आसल्यो. आणि तांणी म्हज्या दोळ्या मुखार कांटळ्याच्यो करुणे सोदोमाच्या दुआंनी कितें केलें, म्हज्या दोळ्या मुखार कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो. देखून तुवें पळयलें त्या प्रमाणे हांवें तांकां काडून उडयलें. देखून अशें तुमी आयकतना आतां उडास करा. लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 12, लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 12 तो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा, एकडे ऐका. जायते आसा न्ही, म्हाका दास्तान केल्लें जायतें आसा. लूक चॅप्टर 12 वर्स 19, लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 12 आनी वळ 19 तो ग्रेस्त पिसो कितें म्हणटा ऐका. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटा, अदृश्टवंत मनशा लकी फेलो, सबार वर्सांक पावोशें, सबार वर्सांक तुका जाय तितलें पावाशें, दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा, दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय गे, खा पिये आनी गम्मत मार. पळय आनी ग्रेस्त मनीस म्हणटा म्हाका जाय तितलें आसा, देखून खाया पियेव्या गम्मता मारया, खा पिये गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागचो. देखून म्हाका जाय तितलें खावंक आसा, जेवंक आसा, पिवंक आसा, माझा मारूंक आसा म्हणून आमी चिंचे नाका. हेत्त पिशा म्हणटा. देखून पाठीमोस आमोसाच्या बुकांत अवस्वर 6 वळ 4-7 अस्तिदांतांच्या खाटींचेर ती आड पडतात आणि आपल्या पालांगांचेर पांय सोडटात. हिनांतल्यो शेळयो आणि गोट्यांतली वासरां मारून ती खातात. किन्नारेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आणि दाविदा भशेन संगीताची नवी वजंत्रां सोदून काडतात. व्हड काशांतलो दाकासोरो पियेतात आणि भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात, पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात. देखूनच ती आता निर्वासित जातली, सुशेगाद असलेल्यांची मजा सोमतली. सुशेगाद असलेल्यांची मजा सोमतली. देखून भाव बहिणीनो, आम्ही सुशेगात म्हणजे खावंक जेवंक पिवंक नेसूंक आसल्यार पुरो म्हणचे नाका. ताज्या वनी सट गरजेची कितें. माथ्या सवांजल आमकां सांगता अवस्वर 6 वळ 20 आनी 25 म्हळ्यार 20 आनी 5 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. माथ्या सवांजल अवस्वर 6 वळ 25 तावन 34 पर्यंत ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता, देखून देवाचे उतार सांगता तुका आनी म्हाका, तुमच्या जिवाक कितें खावचें आनी जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें आनी पांगरचें म्हणून लेखावर्त हुस्को नाका. आज कितें रांदचें आबा, आज कितें करचें आबा, आज कितें खावचें आबा, आज कितें जेवचें आबा, लेखावर्त हुस्को नाका म्हणटा देवाचे उतार. देखून भाव बहिणीनो, खाणा जेवणा विशयांत तुवें आनी हांवें आमी चिंता करची न्ही. आमकां मागोवंक शिकयलां कितें, आमचो दिसपरतो ग्रास. इस्रायलितांक देवान तांचो दिसपरतो ग्रास मात दिलो वय मू. मन्ना त्या दिसा कितलें जाय तितलेंच दिलें वय मू. दुसऱ्या दिसा दवरूंक दिले आरी तें बेळशेलें वय मू, सुकलें वय मू, ह्या ताका भातो मांडलो वय मू. त्या दिसाक जाय जाल्ले लोवे मात्र दिले वय मू, सडी दिले. देखून हांव टांझानिया गेल्ल्या वेळार भाव बहिणीनो आनी केनिया आमी गेल्ल्या वेळार थंयचो भाव भयणी, थंयचो लोक, क्रिस्तांव लोक ती गाडयो चलयतात. गाडयो म्हळ्यार मटाटू म्हळ्यार मेटाडोरा भशेनात. तांच्या मेटाडोराच्या फाटल्यान जायत्या मटाटूच्या फाटल्यान बरयल्लें हांवें वाचलां, गिव अस आवर डेली ब्रेड. गिव अस आवर डेली ब्रेड. आमचो दिसपरतो ग्रास. आणि ते वावुरतात तांच्या दिसपरत्या ग्रासा खातीर.
आणि तशें आसतना हांव टांझानिया आसतना जाल्ले आनी एक घडीत हांव तुमकां सांगता. टांझानियांतल्या आरुष्या म्हणल्यार त्या आमी हाका गेल्ल्या मिसावंटान्याक, आनी थंय आमचो गांवचो एकलो पाद्र्याप आसा. ताजे सांगत आमी आशिल्ले 2-3 दीस. आनी त्या पाद्र्यापान ताज्या त्या मिसावंटान्यांतल्या त्या कोपेला लागीं म्हाका एका सरिल्ल्या मेल्ल्या मनशाचो पोंड दाखयलो. पोंड बांदिल्लो पोंड. आनी ह्या पाद्र्यापान विचारलें म्हाका, फादरचेरी तूं जाणा की हो पोंड कोणाचो गे म्हणून. हांवें हांव न्हय, हांव कसो जाणा, हांव आयला हांगा पयले फावटी टांझानियांत आरुशांत. त्या पाद्र्यापान म्हळें वो पोंड एका तरणाट्या पाद्र्यापाचो, 25 वर्सांच्या प्रायर वो अंतरलो. आनी कसो अंतरलो जाणा गी म्हणलो तो म्हाका. हांव न्हय साहेबाक कसो गी म्हण विचारलें हांवें. खावन खावन ह्या पाद्र्यापान सांगिल्ली गजाल. तो पाद्र्याप खाऊ गो खावन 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 ही वॉज ए ग्लटन म्हणालो अँड ही डायड आउट ऑफ ग्लटनी. देखून तो देवाचे उतार सांगता, कितें गावचें, कितें नेसचें, कितें पांगरचें म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां लेखावर तोसको. देखून माथेवाच्या पांजलांत आवसवर 4:4 कितें म्हणटा, जेजू भुकेल्लो, जेजू खावंक जाय आसलें, कितें म्हण खावया जेवया म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा सैतानाक ऐका. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन पवित्र आसा, पुस्तकी अशें बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. पळया न्ही देवाच्या उतरान जियेता. तुजे थंय सुटसुडाय, तुजे थंय परसळ, तुजे थंय आतुराय, तुजे थंय चतुराय, तुजे थंय देणी उर्जीत जावची काना वरवीं न्हय भावा भयणी. हांव मस्कत गेल्ल्या वेळार एक चेडू म्हजे सशें आयलें कावन्सिलिंगाक. खंयच्या कॉलेजीन शिकताय गो म्हळें हांवें. हांव कॉलेजीन शिकना फादर म्हणालें. तरी कॉलेज शिकून जाल्या गे काम करताय गे म्हळें हांवें. ना ना हांव काम करीन, हांव कॉलेजीन शिकना. तरी कितें करताय म्हण विचारतना तें चेडू म्हणटा, व्हडलें लांब दीग मोठ्ठें अस्सीचें पील तें म्हणटा, हांव 6व्या क्लासीन शिकता फादर खंय. आय एम स्टडींग इन द 6th स्टँडर्ड खंय. खावन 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 सर बेलां अस्तीच्या पिला बरी. मागीर अस्तीच्या पिलाक उंदराची सैरीक मेळटाय. अस्तीच्या पिलाक अस्तीच्या पिली तो सोदीचे वय मू. हें आमकां समजना भाव म्हयन्यान. आतां मागीर कळटा. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा. आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत, ग्रेस्त मनीसांनी दुबळो लाजार आवसवर 16 आनी वोळ 19-21. लुकाचो वांजल आवसवर 16 वोळ 19-21 कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 to 21 एक घडी ऐका. एकलो ग्रेस्त मनीस असलो, तो पितांबर आनी नाजूक, ग्रेस्त मनीस पितांबर नेसुल्लो, नाजूक सनवस्त्रां नेसुल्लो, आनी सदांनीत फेस्तांकर गम्मत मारता. सदांनीत फेस्तांकर गम्मतां मारतलो ग्रेस्त मनीस. आनी ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजार नांवाचो रुवानी बरलो, आनी ताच्या सांगात आनी एकलो आसलो लाजर रुवा आनी बरुल्लो दुबळो मनीस आसलो. आनी एकलो भिकारी येवन पडतलो. एकलो भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंडे कुडके जाल्यार खावन आपूण पोट भरूंक तो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडुल्ले उंड्याचे कुडके खावन पोट भरतलो. कोण दुबळो दुबळो ग्रेस्त मनशान माजा मारली, खावन जेवून पिवून माजा मारली. कोण सर्गा गेलो, कोण एमकोडा गेलो सांगा. तुम्ही सांगा. लाजार आब्रामाच्या गोपान बसोन आसलो आनी ग्रेस्त मनीस एमकोणांत पळया न्ही. कित्याक देव म्हणटा संवसारांत तुवें बरी माजा मारलाय, तुवें केलाय, जेवलाय बरें. देखून थोडे म्हजे सरचे येताना सांगाचें पडटा, तुका ग्रेस्त आसतना, तुका पदवी अधिकार आसतना बरें खावन माजा मारलाय, आतां इल्लें दूख बग म्हणचें हांवें. दाक्षण ना तुझ्या वटपणांत, तुझ्या ग्रेस्कांत तुका दुसरें दिसोंक नात. तुका हेर पुराय तुझ्या पांया पोंद आसल्या मुयां बरी न्ही. देखून आतां बग कित्याक पयस पुस्तक कितें सांगता. वेळ उतरलो ह्या विशयान तुमकां मुखार तुमकां आयको मेळटलें. रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता आवसवर 13 वळ 13 आनी 14. देखून देवाचें उतार कितें म्हणटा ऐका. देखून खाणा जेवणांतच आमी कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को दवर जियेल्या पावाना. देखून रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 13 वळ 13 आनी 14 कितें सांगता ऐका. रोमन्स 13 वर्स. साल समकण
दिसा उजवाडा जियेतल्या जणांक सहज जाल्लें जावन आसूं, पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बसकळपण, झगडी वा मोसर आमकां नाका. ऐकालेंगी पोटा आदबोन आमकां नाका, बेबदेपण आमकां नाका, उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जियोंक आमकां देव उलो दिता. देखून आमी देवाचे सेवक, देवाची भुरगीं आमी कशें जियेचे. फिलिप्पिकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3:18 सांगता. फिलिप्पिकारां बरोवन सांत पावल कितें म्हणटा ऐका, अवस्वर 3:18 देखून तुमचो देव कोण, जायत्यांनी तांचे पोटूच तांचो देव करून घेतला म्हणटा देवाचे उतार. देखून भाव भयणीनो, आज तूं पोटा खातीर खताय घे, या जियोच्या खातीर तूं खताय म्हणलें तुकाच तूं विचार. ऐका, कारण हाचे पयले हांव सबार पावटी तुमकां सांगलां आनी आतां रडून परत्यान तें सांगता. सांत पावल म्हणटा आतां हांवें तुमकां रडोवन हांव सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या बरी आमी क्रिस्ताचे दुस्मान जाल्ल्या बरी आमी जियेता. नास तांची अंत्यावस्था म्हणयेत. आमी क्रिस्तांव म्हणटा पूण आमचो नासच आमची अंत्यावस्था म्हणयेत. तांचे पोटच तांचो देव, तांचे पोटच तांचो देव. पळय आनी देवाचे उतार सांगता. देखून भाव भयणीनो, पोटार्दपण म्हणजे लेवटेपण आमकां नाका. जायते दाखले हांव तुमकां दिवंक शकता. देखून हे पोटार्दपण, लेवटेपण ह्या पोटारी जावन आमी जिवचे न्हय. देखून खाना जेवणांत मीत सांबाळची. ह्या खाना जेवणांत आमकां संयम म्हणटा आमी, तें गरजेचें. आमचो दिसपडतो ग्रास जावन सादें जेवण जाल्यार भलायकेन आमकां दवरूंक शकता. देखून कितें आमकां देव दिता ताका आमी संतुश्ट जावया, देवाक आमी अर्गां दिवया. खंडीत जावन त्या सुकण्यांक पोसचो देव तुका आनी म्हाका आमकां पोसचो ना गी, खंडीत पोसतलो. ते आमी जायते फावटी आयकलां. पळया ती सुकणी अंतराळा वयलीं, ओंपिनान ती लुवानान ती, तांकां तरी देव पोसता, आमकां पोसचो ना गे. देखून आमी भावार्थान बरवशान पातयेन इतलेंच मागया, सोम्या आमी तुजीं भुरगीं, तूं आमचो देव, आमचो रसनार तूं आमकां रसलाय, खंडीत जावन तूं आमकां पोसताय. रसलो देव आमकां पोसता, पोसचो देव आमकां राखता. देखून आमी ताची स्तुती करून ताका महिमा दिवन जियेवया आनी आमचें जिवीत जावन दी एक जिवें बलिदान ताका मानता तसलें. त्या जिवितांत आमकां आसा दादोसकाय आनी देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जियेता तर आमच्या कुडीक मती काळजाक आत्म्याक भलायकी सुख आशिना. देखून हेंच भाग तुका आनी म्हाका हांगासले आम्हा सर्वांक देव दितलो म्हणलो भरवसो देवन देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.